प्रकाश नाईक, तुम्ही लेखक आहात आणि तुम्ही गोंया तर जायते बरयलां आसतलें. पूण हालींच्या दिसांनी आमी पळयता हले प्रोटेस्ट लोक प्रोटेस्ट करता. 44 दीस जाले चिंबला, 49 दीस जाले आमचे मिराबाग, आयज कारापुरा 56 दीस जाले. तर असले तुमच्या हितून तुमी पळयलेले असले प्रोटेस्ट अशें जाताले? प्रोटेस्ट जातालो म्हणजे कशें 1961 गोंय स्वतंत्र जालें. त्या उपरांत आमकां महाराष्ट्रांत घालपाची एक चळवळ सुरू जाली. आतां ही चळवळ सत्ताधारी जे कोण आशिल्ले तांणीच सुरू केल्ली खरें म्हणशालें. बाबासाहेब बांदोडकार आनी ताका विरोध करपाक म्हणून ओपिनियन पोलाच्या खातीर मतदान जालें आनी ह्या ओपिनियन पोलाच्या खातीर आंदोलन जालें. कितें म्हणून की आमकां वेगळें गोंय जाय. गोंय, दमण आनी दीव असो तो संघ प्रदेश आशिल्लो. तेन्ना ते वेगळें दवरपा खातीर म्हणून 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा ओपिनियन पोल जालो आनी 34,000 मतां परसूय चड मतां घेवन गोंय वेगळें उरलें. गोवा, दमण आनी दीव हो संघ प्रदेश उरलो. त्या उपरांत दुसरें आंदोलन मुखार जालें, तें म्हणजे गोवा ऑफिशियल लँग्वेज हे कोंकणी राजभास करपा खातीर. कारण आशिल्लें की आमचे जे शिष्टमंडळ आशिल्ले ते दिल्लीक गेले आनी तांणी मागलें गोंय घटक राज्य जाय म्हणून. आमकां गोंय वेगळें जाय, गोंय घटक राज्य जाय. आतां घटक राज्य तुमकां कशें दितलें? तेन्नाचे प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांणी तांकां शिष्टमंडळाक सांगलें की तुमकां वेगळें गोंय अशें दिवपाक मेळना. कित्याक तर तुमची भाशा ठरलेली ना. कारण प्रत्येक राज्याची अशी एक भाशा आसा, प्रत्येक भाशेचें राज्य आसा. तुमची खंयची? त्या वेळार आंदोलन जालें. 555 दिसाचें आंदोलन जालें. व्हडलें आंदोलन. तुवें आंदोलनाचो उल्लेख केलो म्हणून सांगता. 555 दिसाचें आंदोलन जालें आनी ह्या आंदोलनात 7 लोक हुतात्मे जाले. लक्षांत घेयात, गुळयो लागून मेले ते. 7 लोक हुतात्मे जातकच मागीर सरकाराक येवजलें की बाबा चल आतां ऑफिशियल लँग्वेज हे जे बील आसा तें पास करूंक जाय. कोंकणी राजभास जाली. त्या उपरांत हो दीस आशिल्लो 4 फेब्रुवारी 1987 आनी त्या उपरांत रोखडेंच राजीव गांधीन सांगिल्लें तुमी भाशा ठरयात, तुमकां स्टेट दिता. आनी म्हणून 30 मे म्हणजे आयच्या दिसा आयज आमच्या गोंयाक घटक राज्य मेळून 40वा आयचो वर्धापन दीस, वाडदीस ताचो. आनी हें घटक राज्य आमकां 30 मे 1987 ह्या दिसा घटक राज्य मेळ्ळें. आयज आमी पळयता घटक राज्य आमी कित्याक मेळयिल्लें? वेगळें राज्य आमकां कित्याक जाय आशिल्लें? आमकां वेगळें राज्य जाय आशिल्लें आमकां जाय तें मेळपाक जाय म्हणून, आमच्या भुरग्यांक सर्विसो मेळूंक जाय म्हणून. कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज कित्याक केल्ली? कोंकणी मनशाकूच सर्वीस मेळूंक जाय म्हणून. आयज कितें जालां? आयज गोंय खंय पावलें? आमी सरकाराचेर विश्वास दवरून सरकाराक निवडून दिलें न्ही. ह्या सरकारान ह्या लोकांक सगळ्या बारीक समाज जो हांगासर बसला, प्रत्येक गांवांत जें आंदोलन जाता तें कित्या खातीर जाता आयज ताचो विचार सरकारान करूं नाका. आयज परिस्थिती अशी आसा की एखाद्रे विधानसभेत विधेयक येता आनी ते चर्चा करिनासतना पास जाता. ह्या खातीर आमी गोंय वेगळें दवरिल्लें काय कितें? चर्चा करिनासतना पास करपाक? आनी ह्या लोकांक आयज ही कितें मागता? तुमचे कडेन पयशे मागना. तुमी जशें प्रत्येक इलेक्शनाक पयशे काडून दिता तशें मागना. ते मागता तांची जी रोयता ती जमीन, ते मागता रावता ती जमीन कोणाच्या तरी घशान वचची न्ही आनी ती गोंया भायल्या मनशा कडेन वचची न्ही. ह्या खातीर ह्या लोक हांगा बसल्या. 56 दीस बसप म्हणजे सादी गोश्ट न्ही. हे कित्याक बसल्यात? आनी ह्या आंदोलन प्रत्येक गांवांत अशें कित्याक? तुवें जसो उल्लेख केलो चिंबला जालें, हांगा जालें आनी खंय खंय जालें. कित्याक जाता ही? म्हणजे असंतोश आसा सरकाराच्या विरोधात. आनी सरकाराच्या विरोधात असंतोश आसा ताची वेळार जर काळजी तांणी घेतली ना जाल्यार तुमकां कळटलें. कारण तुमी सगळेंच विकपाचें सुरू केलां. म्हादय तुमी आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की म्हादय आपणाची आवय खंय गेली तर ती आतां? कित्याक विकली? खंय गेली? उदक तुमी विकता, जागे विकता, म्हणजे कितें दवरपाचें केलां तर तुमी हांगा? ह्या खातीर आमी वेगळें गोंय दवरिल्लें तर? ह्या खातीर आमी वेगळें गोंय केल्लें? म्हणून आमी घटक राज्य मागिल्लें? कित्या खातीर? ताचो विचार कोणें करपाचो? सरकार नांवाची एक वस्त आसा जी वस्तीक आमी निवडून दिली, आमी सत्तेर हाडली आनी तेंच सरकार जर ह्या लोकांचेर अत्याचार करता, अन्याय करता जाल्यार मागीर कशें जातलें? आनी हांव लेखक म्हणून जेन्ना जेन्ना समाजाचेर जेन्ना खंयच्याय गजालीचेर अन्याय आनी अत्याचार जाता तेन्ना लेखकान पेटून उठूंक जाय आनी म्हणून हांव हांगा आयलो. हांगासर प्रोटेस्टाक जे लीड करता एक गौरीश घाडी म्हणून
तांणी सगळ्या कलाकारांक लेखकांक उलो मारलेलो की हांगा येवन बसचे पळोवचें कशें कितें जाता तें आनी तेजेर कितें तरी बरोवपाक मेळटलें. सो तें आयकून तुमी आयल्या काय? ना हांव मूळ पासून बरयत आसा. तुमी मुद्दाम म्हजो फेसबूक अकाउंट काडून पळयत जाल्यार हांव बरयत आसता. तर आतां तुमी म्हणल्या पळय जेन्ना राज्य जाता तेन्ना लोकांचे विकास जावपाचो जाय. पूण आयज आमी पळयता कितें लोकांचो विकास जाल्लो आमकां दिसती पडना. राज्य जावन जे पॉलिटिशियन जाता पळय ते पॉलिटिशियनान तेंचो विकास जाता. तेज्या बाबतींत तुमचें कितें मत? विकास म्हणजे पयलीं ताचें डेफिनेशन तांकां खबर आसूं जाय. कोणाचो विकास तो? गांवांचो विकास, गांवांत रावपी मनशांचो विकास. हो विकास म्हणजे कितें? तांच्या फाटल्यान नाचप्यांचोच विकास न्ही. अरे आयज परिस्थिती अशी आसा, तुमकां सादें उदाहरण दिता. दर वर्सा सादारण 20,000 लोक शिकून भायर सरता. दोतोर जाता, इंजिनियर जाता, टिचर जाता, वेगवेगळे जाता. आनी ह्या 20,000 लोकांची वेवस्था सरकार जर करूंक शकना, तांकां उद्योग धंदे काडून दिवंक शकना, तांकां सर्विसो दिवंक शकना, जाल्यार मागीर ह्या सरकाराचो विकास सरकारान केला अशें आमी कशें म्हणटले? एके वटेन विकास असो करूं ना आनी दुसरे वटेन गांव विकता, न्हंयो विकता. हें जर कशें जातलें? हाकाच आमी विकास म्हणटात. तर तुम्ही पळयलां आतां हांगासर बायलो व्हडा प्रमाणान सगळे कडेन जेन्ना एज्युकेशनां जाता आतां सद्याक तरी जाल्यार बायलो फुडें आसता. हांगासरूय बायलो फुडें आसता. आनी सरकार म्हणटा जे स्त्री शक्ती आहा, नारी शक्ती आहा, हें व्हडली हें करता ते टॅग लायन दिता. पूण जेन्ना हांगासर स्त्री बसता पळय हांकां मेळोवपाक कोणें येना. आतां जेन्ना राज्य जालें तेन्ना एक पॉलिटिशियन जालो. पॉलिटिशियन कितें आसा तेजें काम आसता लोकांची सेवा करपाक. पूण हांगासर तो पावना. पावना हाजो अर्थ कितें? ती पयशे घेवचे ना न्ही. इलेक्शना कडेन कोणाचे तरी किरवटीक ते पयशे दितात आनी तांकां बायल मनशाकूच धरता. चड तुमी पळयात बायलांचे ग्रूप आसा त्या ग्रुपांनी वता ते पयशे. हांगा तो आसचो ना. हांगा कोणूच घेवचो ना. हे पोटतिडकीन बसले हांगासर, आपलो गांव वाटोवपाक बसले हांगासर हे सगळीं बायलां. आनी तुमकां सांगता बायलांक पयलीं झळ लागता कसली गजाल. घरांत कितें शिजोवंक जाय शिजूं जायना तें बायल मनशां ठरयता. आनी म्हणून हो चिमटो आयला म्हणून ती हांगा आसा. तर आतां तुमी लेखक जाल्ल्या कारणान ही पळय एज्युकेशनां जाता. आतां हें एक एज्युकेशन आहा. हाचे वयर तुमकां कितें प्रेरणा बाळगतली आनी आमी फुडें पळोवंक शकतले तुमचें कितें तरी पुस्तक हेच्या बाबतींत? खरें म्हणचें जाल्यार जर आमी समाधानी आसा, सुखी आसा जाल्यार ताच्या विरुद्ध असंतोश जावचोच न्ही. आमी असंतोश केन्ना जाता, अशें एकठांय येवप केन्ना जाता, अशें बसप केन्ना जाता, असंतोश आसा म्हणून. ह्या असंतोशा विशीं जर सरकाराक भान ना, गिन्यान ना, जाल्यार मागीर आनी कितें म्हणटलो ताजेर? म्हणजे हांव हाजेर बरयतात, हांव चालूच बरयतां आनी बरयतलोय. आमी एक नाटक पळयलां गांव जालो जाणटो राजीत नायकाचें. तशें ह्या प्रोटेस्टांचेर एक नाटक जावचें अशें तुमकां दिसना? म्हणजे एक अवेरनेस म्हणजे थोड्या लोकांक आजून तें पटना पटोवन दिवपाक की बाबा कशे त्रास जाता लोकांक. तितले समाज सेन्सिटीव आसा काय कितें हो प्रश्न आसा. आयचो नवो समाज म्हणजे भुरगो तरणाटो भुरग्याक आमी पळयत न्ही तो सेन्सिटीव ना. तो ओघान चलत आसा. खंयच्या तरी पार्टी फाटल्यान आसा. एक काँग्रेस आसतलो, BJP आसतलो, पार्टी फाटल्यान आसतलो. ताका सेन्सिटिविटी ताची सोंपता येयल्ली. म्हाका कित्याक पडना हो विशय आयला. म्हणून तुमी कितलीं नाटकां करात, राजदीप नाटक पळयता तुमी आनी कोणाचें नाटक पळयता, कितलो तयार जाला यूथ, कित्याक रस्त्यार येवना, तांकां दिसना असंतोश ना तांच्या भितर. म्हणजे सेन्सिटिविटी ना, संवेदनशीलता ना. आनी संवेदनशीलता मरता तेन्ना समाज मरता. जेन्ना आमी डेमोक्रेसी म्हणटा, डेमोक्रेसीन आसता एक रुलींग आसता आनी एक ऑपोजिशन आसता. पूण गोंयांत ऑपोजिशन आहा दिसता. कित्याक आयज हें तुमकां क्वेश्चन विचारता खास करून कित्याक स्टेटहूड डे. तर जेन्ना समज तर ऑपोजिशन ना जाल्यार दिसना तुका मागीर प्रॉब्लेम जाता म्हणून फुडें फुडें? एकूच उतरान सांगता हांव, तूं मारलेल्या सारकें कर, हांव रडलेल्या सारकें. आनी काय सांगना ही परिस्थिती. बरें, देव बरें करूं. हांव.